स्वता कुर्साचे कुरी नियरमकाम देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मारिया आमचे मायक उलो करून सोगली बरोबर मागुया. नमान मरे कृपेन बलले सोमे देव तुझे ताय आसा ओस्त्र्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो फॉल तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे 5 पयले सणवार सिस्टर लुसिया वरवीं सायबीन मायन विनंती केलोले. पोंतेस्वेद्रा स्पेन ह्या शारांत 1925 वर्सा हें सोबीत देवस्थान आमकां आपयता. फारीकपण भेटोवंक सायबीन मांयच्या निश्कळोक काळजाक फारीकपण करूंक कितें करचें तें ह्यो आसात. मिसांत वांटो घेवंक आनी पवित्र साक्रामेंत शेव. पातकाचें पिराचीत कोर कुमसार जाव. पयल्या सणवाराचे दिसा वो 8 दिसां आदीं हो उपरांत तेर्साचें मागणें कोर 5 कोण. चवथें 15 मिनटां तेर्साच्या मिस्तेरांचेर नियाळ कोर. 5वें सायबीन मायन मागलां ह्यो 4 वस्तू तिच्या निश्कळोक काळजाक आड केल्ल्या पातकाक फारीकपण दिवपाचें मनान करच्यो. सायबीन माय बासायता जीं कोण हें देवस्थान भावार्थान पाळटात तांकां शांती राखण आनी साल्वसांव मेळटलें. हे पयले 5 सणवार पाळून आमी न्हयच फकत आमचो मोग सायबीन माय ताय दाखयता पूण अदीक करून पातकाक लागून जाल्ल्या गायांक बेकोवणी मेळूंक. आमी विश्व फातिमा आपोस्तोलीचे वांगडी तुमकां तेर्साच्या एका मिस्तेराचेर हो 15 मिनटांचो फारीकपणाचो नियाळ करूंक आनी त्या उपरांत तेर्साच्या मागण्यांत वांटो घेवंक आमंत्रण करता. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न. विशय मारयेच्या आसण्याच्या पवित्रपणाचेर केल्ल्या निंदेची फारीकपण. सुरवातेची उतरां. पिराचीत काळांत भितर सरूंक आमी भोव लागीं आसाव. काना गांवांत लग्न ह्या उजवाडाच्या दुसऱ्या मिस्तेराचेर नियाळ कोत्तना हो मिस्तेर आमकां मागणें पिराचीत आनी फारीकपणाचो आक्त करूंक उलो सायबीन मांयच्या जिवितांत क्रिस्ताचें हें पयलेंच विजमीत आमी आनी हे विजमिता वरवीं आमकां मारयेच्यो विनवणेचो गूण पळोवंक मेळटा. सायबीन मांयच्या पवित्रपणाचेर आनी तिच्या देवीक आवयपणाचेर केल्लें ओकमान हें एक सोत आमच्या फिगोर्जांनी खूब काळा पासून आमकां पळोवंक मेळटा. आमी नियाळ कोत्ताव. फातिमा सायबीन मायन केल्लो उलो आमी एकवटान मागण्यान पिराचीत आनी बलिदानान करूंक. तेच परी क्रिस्ताचे कोश्ट आनी मरण नियाळून पास्कांच्या दिसाक ताच्या पुनरुज्जीवनपणाची आमी तयारी करूंक. मारयेच्या कोतावीन काळजाक शांती दिवंक आनी वावुरतना आज नियाळुया
कोण भाशेन आंकवार माय आमा भुरग्यांक पासत सदांच विनंती करता ती. पयलो नियाळ. काना गांवांत मारयेचें आसणें. जुआंव 2 वोली 1-2. तिसऱ्या दिसा गालिलियाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूय आनी ताचे शिसांक आमंत्रण आसलें. जुआंव 2 वोली 1-2. मारिया आंकवार माय काना गांवांत लग्नाक हाजीर आसली आनी तिचें आसणें देवाचे येवजणेंत खूब मोलाचें. न्हयच जेजूची आवय कशी, पूण सगल्या भावार्थ्यांची आवय कशी. तिचें आसणें तिचें मनीसपणाचें कालीस दाखयता. तेच परी ती आमच्या फिगोजेंत आमकां मार्गदर्शन करता आनी आमचे पासत विनंती करूंक सदांच तयार आसता. तरी आसतना तिचें आसणें कितले फावटी उणें पडटा. कितले जाणां तिचें आंकवारपण नाकारतात. तिच्या देवीक आपोवण्याची पवित्राय काडून उडयतात. हे पवित्र सोत मानून घेतना आनी तिका नाकारतात तांचे पासत फारीकपणाचो आक्त करूंक आनी हे पवित्र सोत समेस्त मनशांनी मानून घेवंक आमी उबी रावतां. माये, तुज्या मानाची राखण करूंक आनी जीं कोण तुजे पवित्रायेक आनी देवीक आपोवणें वळखनात तांचे पासत तुजे लागीं आमी विनंती करतां. आवे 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 मारिया. आवे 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 मारिया. दुसरो नियाल. मारयेचे विनवणीन जुआंव 2 3-5. सोरो संपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हणलें, तांच्या लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. जुआंव 2 3-5. तांच्या लागीं सोरो ना. ही मारयेचीं उतरां एक काळजी आनी काळजीदारपण दाखयता आनी हें जावन आसा एक तिचें विनोतीचें सोत. जेजून आपलें पयलें विजमीत करचे आदींच मारयेक जेजूची पदवी खबर आसली आनी जेजू सगळें वेल्यार करतलो म्हूण तिका विस्वास आसलो. तिचें सासणाचें आंकवारपण फक्त शारिरीकूच फिजिकल न्हय, पूण देवाचे येवजणेन पवित्रपणाची खुणा. मारयेच्या आंकवारपणाचेर दुबावतात तांचे पासत आमी फारीकपण करतां. ती आपलें सोपून जिवीत देवाक भेटयता. जेजूच्या जल्मा आदीं, जल्माच्या वेल्यार आनी जल्मल्या उपरांत लेगीत ती आंकवार. जशें तिणेन खाना गांवांत जेजूक बोट दाखोवन तो सांगता तें करूंक सांगलें, तशेंच चुकीक सांपळयल्ल्यांक ती स्वताचो मारूक दाखयता. आवे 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 मारिया.
दुसरो नियाळ रुपांतराचें विस्मीत जुआंव 2:6-8. तोय जिदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कोळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात, आनी तांणी तीं ओतोसोर भरलीं. तांणी तांकां म्हणलें, तांतलें इल्लें काडून लग्ना उत्सवाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. उदक सोऱ्यांत रुपांतर जावप ही जेजू क्रिस्ताची एक खुणा आमच्या आत्म्यांक जागयता. जशे परी जेजू कितल्या सादेपणान आनी आपल्या देवीक बोळान उदक आसलेलें तें सोऱ्यान बदलता, तशेंच मारयेचें आंकवारपण एक देवाचे देवीक येवजणेची आनी सादेपणाची खुणा. ह्या पिराचीत काळांत आमच्याच रुपांतर करूंक, उपास करूंक आनी उदार मनान दिवंक आमकां एक आपोवणें. तरी कितलीं जाणां हो उलो नाकारतात. कितलीं जाणां सायबीण मांयच्या पवित्रपणाक मान दिनात. वायट चित्रां, खोट्यो शिकवण्यो आनी असलें कितलें वायट आमी आदातात. आज आमी तिचे बरोबर उबी रावुया. तिच्या सासणाच्या आंकवारपणाचें सोत राखूंक आनी सगळ्यांनी तिचें देवीक रुपांतर वळखूंक मागणें करुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. चवथो नियाल मारयेचो प्रवास आमच्या आत्मीक जिवितांत जुआंव 2:9-10. कारबारियान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकलो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें चाकर तो मात जाणा आसलो. देखून कारबारियान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतच हलको तो वांडटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यान दवरलाय? वय, जेजूच्या विस्मिताक लागून लोकांक फक्त सोरो मेळूंक ना, पूण दैवीक कृपेचें भरपूर बांदारां उगडापी जालीं. गोडणेन आमकां कळीत जाता की मारयेन आमच्या साल्वासांव पासत भाग घेतलोलो आसा आनी सदांच आमचे आत्मे क्रिस्ताशी लागीं ओडून हाडूंक ती आमच्या पासत विनोती करीत आसता. जशें आमी क्रिस्ताच्या कोश्टांच्या नियालाक लागीं पावतात, आमकां वळखून येता की मारिया सदांच जेजूसी ताच्या मिसावांत लागीं आसता म्हूण. ती जेजू बरोबर खाना गांवांत आनी कालवार दोंगरार आसली तशीच आयजूय ती आमच्या फिरगोजेन हाजीर आसा. आमी मागुया आनी फारीकपण करुया आनी सगल्यांक जी कोण तिचें आवयपणाचें काळजीदारपण नाकारतात आनी तिच्या पवित्र इमाजींक ओकमान करतात तांकां सोमेस्तांक
तिचें निर्मलपण आनी ती देवाची आवय म्हूण मानून घेवंक जेजूनच तांकां आदार दिवंक मागुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. पांचवो नियाळ. जेजू क्रिस्ताची मोहिमा परगट जाता. जुआंव 2:11. ही आपल्या कुणा मदली पयली कुणा जेजून गालिलेयाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा फांकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर बावात तेवलो. मारयेचे विनवणेन जेजून आपलें पयलें विजमीत केलें आनी आपली मोहिमा परगटली. जशी मारिया ह्या वेळार मोदेस्ती जाली तशीच ती आतांय जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वागेली जावंक आमकां वाट दाखयता. ह्या पिराचीत काळांत आसतना आनी पास्कांचे परबेक तयार जातना आमी मारयेच्या अखंड भावार्थाचेर आनी पवित्रतायेचेर दान मोन घालुया. हो नियाळ आमी भेटोवया सायबीण मांयच्या निश्कळोक पवित्रतायेचेर आड बेमान कोत्ता तांच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत आनी मागुया सोमेस्त मनशांनी तिका सासणीक निर्मळ देवाची माय म्हूण मानून घेवंक. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. शेवटाचें मागणें. ह्या अब्रिलाच्या म्हयन्यांत जेन्ना आमी आमचीं काळजां जेजूचे कोश्ट आनी मरण नियाळून ताच्या पुनर्जीवनपणाक तयारी करतना सायबीण मांयची कुणा गांवांतली देख आपणावया. ती जावन आसा आमकां एक भावार्थाचो विनवणेचो आनी देवीक पवित्रतायेचो नमुनो. जी कोण तिच्या सासणांच्या निर्मळपणाचेर आनी पवित्र इमाजीचेर ओकमान कोत्ता तांचे पासत आमी मागुया. आमच्या फारीकपणाच्या मागण्या वरवीं तिच्या कोतावीन काळजाक बुजवण फावो जावंक आनी जेजूशी परतून जायते ओतमे लागीं येवंक. ए माये, तूं जी जेजूच्या जल्मा आदीं जल्माच्या वेळार आनी जल्मा उपरांत आंकवार आमचे पासत माग. क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्याक. आमेन. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. संतोसाचे मिस्तेर. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पिटमींच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस सांबाळलो
आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जोन जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणांचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं चराईज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिकांक तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताडेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुटपेन बोलयले सुमी देव तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सोदो आनी सोदो फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोलयले सरेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोलयले सरेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ओनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. आमेन. दर एका मिस्तेराक सुचयले देसांव आब्रील पिराचिताची मोन आनी सायबीन मांयचे सासवत आंकवारीपण फारीकपण आनी आड आसात तांकां. पयलो मिस्तेर गाब्रिएल दूत आंकवार मारयेक कोलीत कोत्ता. आमी सदांच मारयेचें निर्मळपण आनी पवित्रपण आपणावंक तिचे सासवत आंकवारपण भावार्थान आनी मानान पाचारूंक. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिकांक तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताडेन पडोवन दिवं नाका पूण सर वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कुटपेन बोलयले सरेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदय तुजें कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कुटपेन बोलयले सरेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुटपेन बोलयले सरेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुटपेन बोलयले सरेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुटपेन बोलयले सरेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुटपेन बोलयले सरेस्पो जेताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरे द्याचे माये आमा बापयां खातीर
विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस पोत जताय आसा ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सदय तुजें कुशीचें फळ जेजू. बेगुंटी मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस पोत जताय आसा ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सदय तुजें कुशीचें फळ जेजू. बेगुंटी मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस पोत जताय आसा ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सदय तुजें कुशीचें फळ जेजू. बेगुंटी मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस पोत जताय आसा ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सदय तुजें कुशीचें फळ जेजू. बेगुंटी मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणांतल्या उज्यांतले वयर सगल्या आत्म्यांक सरकार भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. ए पवित्र आत्म्या मारेच्या तुज्या मोगाल पोतिनीच्या कोटावीन काळजाच्या इंतेसां वरवीं तूं ये. आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. दुसरो मिस्तेर आंकवार मारेची भेट एलिझाबेथीक. मारिये आनी एलिझाबेथाक भाशेन आमी दुसऱ्यांक भोव करून जांकां बुजवणेची आनी सांगाताची गरज आसा तांकां क्रिस्ताचो मोग दिवंक आनी आमचो हुस्को दाखोवंक. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशीं आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें फळ कुशीचें जेज. बागेवन मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो आनी सोदो फळ तुजें कुशीचें जेजू. बागेवन मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें फळ कुशीचें जेजू. बागेवन मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें फळ कुशीचें जेजू. बागेवन मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें फळ कुशीचें जेजू. बागेवन मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें फळ कुशीचें जेजू. बागेवन मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें फळ कुशीचें जेजू. बागेवन मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें फळ कुशीचें जेजू. बागेवन मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भुलयले सरेस्पोज टायसा अस्tra मोदें तूं सोदो
आनी सोदो तुजे फॉल कुशेचें जेजू बागेवन मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खाती विनवती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले सरे स्पोज टायसा अस्ट्रा मरे तूं सोदो आनी सोदो तुजे फॉल कुशेचें जेजू बागेवन मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खाती विनवती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. उनोद बापाक पुताक आनी पवित आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतले व्हर सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्यांक हे पवित आत्म्या मारीच्या तुज्या मोगाल पत्नीच्या कोटावीन काळजाच्या इंतेसावा वरवीं तूं ये. आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. तिसरो मिस्तेर जेजूचो जुल्म. कुसव्यांत आसलेल्या सगल्या भुरग्यांक मोगान स्विकारूंक आनी कुटुंबांनी मारयेच्या देवीक आपोवण्यांक मान दिवंक. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले समे देव तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्ट्ऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्ट्ऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्ट्ऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्ट्ऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्ट्ऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्ट्ऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सरेस्पोत जेताय आसा ओस्ट्ऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू. भागवंती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां नियर आमकां एमकोणाच्या उज्यांतले
वर सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार बोध करून चड गरज आसलेल्यांक ए पवित्र आत्म्या मारेच्या तुझ्या मोगाल पत्नीच्या कोतावीन काळजाच्या इंतेसां वरवीं तूं ये. आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. चवथो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ह्या पिराचीत काळांत आमी उबारुया आमचे त्याग आनी पातकांचें फारीकपण मारयेच्या कोतावीन काळजा पासत. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां तायणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुलेले श्रेश्ठ पोज टायन्सा अस्tra मरे तूं सोदोव आनी सोदो तुजें फॉल कुशीचें जेजू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा बापयांक दी विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उनोद बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतले वर सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार बोव करून चड गरज आसलेल्यांक ए पवित्र आत्म्या मारेच्या तुज्या मोगाल पत्नीच्या कोतावीन काळजाच्या इंतेसावा वरवीं तूं ये. आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. पांचवो मिस्तेर
जेजू देव मंदिरांत मेळटा। जी कोण भावार्थ सोडून पयस गेल्यांत तांणी मारयेच्या आसऱ्या काल आनी विनवणेन आपलें जिवीत परतून जेजूक उगडापें करूंक मागुया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तांडेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलयले सौम्य देव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजे कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सर्वदा आमेन। आ म्हजे जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां, एमपणांतल्या उज्यांतले, वर सगळ्या आत्म्या सर्गार, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक, हे पवित्र आत्म्या मारयेच्या तुज्या मोगाल पत्नीच्या कोताबीन काळजाच्या इंतेसावा वरवीं तूं ये। नमान राणे काकुतीचे माये, तूंच घे आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवंसो। आमी परदेशी येवेची बालकां तुका उलो मारतांव, ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कास सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थतांव। आमचेर दयाळ शारांतनी तुजी काकुतीची नदर घाल, तूं कोणवाले आनी मोगाल दुलो बांकवार मारे। ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय। भाग्यवन देवाचे माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक। संता क्रुसाचे कुरेन नेरमकाम द्या आमच्या दुस्मानांतले, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन।